उधर सोया था घर में तो आदमी जाके बुलाया उधर बगल वाला वाला जला के उधर आग लगा हुआ है। बस उसके बाद में तो जल रहा था वो थर्माकोल जलाया था, वो संतोष थर्माकोल जलाया था, 8 बजे जलाया था वो जला के चले गया तो उसकी वजह से आग लग गया। आपका कितना नुकसान हुआ? मेरा 1.5 लाख का नुकसान हुआ सर। आमकां कंट्रोलांतल्यान 12:09 आमकां स्क्रॅपाक उजो लागलो कोलवाळे बिनानी कडेन म्हणून आमकां कॉल आयले। आमी इमिडिएटली टर्न आवट करून गाडी हांगा येयली जाल्यार स्क्रॅपाक उजो लागलो। आमी आमची गाडी एक गाडी यूज केली, तेच्या उपरांत आमी उजो पालोवना अशें दिसता म्हणून दुसरी गाडी टर्न आवट केली आनी आमी फायर एक्सटिंग्विश केला आनी लॉस एप्रॉक्सिमेटली 80,000 to 90,000 जातले। हांव ओनरा कडेन डिटेल मागतलो तेच्या कडेन। एकच ते फक्त पार्टिशन केल्लेलें आहा, सेपरेट सेपरेट प्लास्टीक आनी कितें लोखणाचे सेपरेट केलेलें आनी थर्माकोल। उजो कसो लागला? उजो ते कितें आजून कळोंक ना। हांव हय हांव तेंच्या कडेन डिस्कस करतलो नाल्यार पोलीस लेटर करून तेंच्या कडल्यान डिटेल मागतलो उजेचें कारण।